आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबल्यावाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता. फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मॉन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो. त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली. येया जुबलेवाच्या ह्या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया. तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस. आराधन तुका जेजू मोजा सर पडता तुझ्या पाया तळा. आराधन तुका जेजू मोजा सर पडता तुझ्या पाया तळा. जावं स्तुती तुका जावं वगळाव तुका हर एक दीस सोम्या वर्णितां तुका. जावं स्तुती तुका जावं वगळाव तुका हर एक दीस सोम्या वर्णितां तुका. आराधन तुका आराधन तुका जेजू मोजा सर पडता तुझ्या पाया तळा. आराधन तुका जेजू मोजा सर पडता तुझ्या पाया तळा. जावं स्तुती तुका जावं वगळाव तुका हर एक दीस सोम्या वर्णितां तुका. जावं स्तुती तुका जावं वगळाव तुका
तुका हर एक दीस सोम्या वर्णित हांव तुका वै सोम्या तू मान आनी होगलाप फावो जाल्लो आमचो देव हर एका दिसा हर एक घडये आमचे तावन रसने तावन तुका मान आनी होगलाप फावो कित्याक तुका मान आनी होगलाप आमी दिता आसतना तू आमकां तुज्या बेसावांनी भरताय तुका मान आनी होगलाप आमी दिता आसतना तुजे कृपेन आमी वाडत वेता तुका आराधन तुका स्तुती तुका होगलाप तुका महिमा दिता आसतना आमी तुका आमच्या देवाक सर मान फावो जाल्लो देव म्हणून वळखून घेता तुका मान होगलाप आराधन आमी करता आसतना हे सोम्या तुका आमच्या रसनाराक आमी चड आनी चड लागीं जाता आनी त्या देखून आज तुजें व्हडपण वळखून घेवन तूं मान आनी महिमा फावो जाल्लो देव म्हणून बाबार्थान वळखून घेवन आनी तुजे कृपेंत वाडोवन येवची ती आशा आमच्या काळजा मनांत धरन तुका चड आनी चड लागीं सरून तुजे एकवटान आमी सदांच उरचे खातीर हे सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या देवा आमच्या सोम्या तुजे समोर आमी आसा आमचे आराधन आमची स्तुती आमचे हे होगलापाचे ते गायन तूं मानून घे आनी आमकां तुका लागीं कर तुजे कृपे देणांनी आमकां तूं भर आनी आमकां सदांच लागीं आसून आमचे जतन घेवचो देव आमचे पक्षेक तूं जा म्हणून तुका आमी आराधन करता तुजी स्तुती करता तुका वंदिता वंदिता तुका जेजू मोज्या वर्णिता तुका सर्वय काळा वंदिता तुका जेजू मोज्या वर्णिता तुका सर्वय काळा सर्गानी संसार सर तुजी रचना वर्णून दी सोम्या सर तुजी महिमा सर्गानी संसार सर तुजी रचना वर्णून दी सोम्या सर तुजी महिमा वंदिता तुका वंदिता तुका जेजू मोज्या वर्णिता तुका वर्णिता तुका सर्वय काळा सर्वय काळा परत वंदिता तुका वंदिता तुका जेजू मोज्या जेजू मोज्या वर्णिता तुका वर्णिता तुका सर्वय काळा सर्वय काळा सर्गानी संसार सर तुजी रचना सर तुजी रचना वर्णून सोम्या वर्णून दी सोम्या
संसार सर्गानी संसार सर तुझी रचना वर्णन दिसोया सर तुझी महिमा वै सोम्या जेजू क्रिस्ता कीर्तन घराचे उतरां आमच्या मनाक आमी हाडटा कीर्तनांत 95 कीर्तनांत सोव्या वळेंत कीर्तनकार म्हणटा येया मान बागोवया सरपडुया आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिबे मारुया येया मान बागोवया सरपटुया आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिबे मारुया ये सोम्या जेजू क्रिस्ता जेन्ना सर्गेच्या बापान ताच्या मोगान ताजो मोग आमचे ते वांटून घेवचे खातीर ताच्या महिमेंत आमकां मेळोवचे खातीर आमकां रचली तेन्ना तूं त्या रचण्याच्या कामांत भागीदार जाल्लोय आमी जावन आसा रचना तुजी बापाची आनी त्या पवित्र आत्म्याची आनी त्या देखून आज आमी हांगासर तुझे समोर रावन तुका आमच्या सोम्यांक आमचो रचणार म्हणून वळखून घेता आनी सगळ्या रचने सोबे श्रेष्ठसो मुकुट जावन आसची आमी तुका आराधन करता तुका वंदिता तुजी स्तुती गाता आनी तुका मान बागयता तुका सरपडता तुझे मुखार सरपडून तुका आराधन करता आनी अशें हे सोम्या जेजू क्रिस्ता आमचो रचणार तूं म्हणून वळखून तुका मान तुका फावो आसलेलो मान तुका फावो आसलेली स्तुती तुका फावो आसलेलो होगलाप आमी दिता परत सोम्या जेजू क्रिस्ता हे स्तुते वरवीं खंडीत जावन तुजे वडवेक सडना बदलाक आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता म्हळ्यार वळखून घेवन हे तुज्या स्तुतेच्या वेळार आमकां गरज आसची कृपा आमकां गरज आसचो आधार आमकां गरज आसची शांती आमकां गरज आसचें समाधान आमकां गरज आसची भलायकी आमकां गरज आसची सुटका आमकां गरज आसचें बरेंपण आमकां गरज आसचें सगळें देणी तूं उदंड मापान वोत म्हूण आमी मागता हें आराधन आमी करता आसतना तुजी स्तुती आमी करता आसतना हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पांयां तळी आमी हाडटा तुजे समोर आमी हाडटा आमचे लागे मागोवंक सांगलेल्या हर एका भक्तेकांक आमचे लागे मागोवंक सांगलेल्या हर एका गरजेवंतांक काम नासलेल्यांक विविध रितीचे कश्ट आसलेल्यांक विविध रितीचे बंधन आसलेल्यांक हटकरच्या भुरग्यांक पिडेंत आसलेल्या पिडेस्तांक भुरग्यांक आनी जाणें आमच्या लागे मागोवंक सांगलां बरी सैरीक मेळच्या खातीर जावंक पुरो बरें काम मेळच्या खातीर जावंक पुरो दिसपट्टो ग्रास मेळच्या खातीर जावंक पुरो परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण भद्रते मेळच्याक जावंक पुरो आनी इतर कश्टांत आडवारांत गरजेंत आसलेल्या हर एकल्यांक तुजे समोर आमी हाडटा ही तुजी स्तुती आमी करता आसतना तुका आमच्या रचणाराक आमी मान आमी करता आसतना तुका होगलाप आमी दिता आसतना तुजी दराळ करपा तुजे वर्ते करपा जण एकल्याक गरज आसची करपा जण एकल्यान आशेवन आसची ती करपा जाणी आमच्या लागीं ज्या कृपे खातीर ज्या आदारा खातीर मागोवंक सांगला तो आदार ते करपा उदंड मापान हे सुते वेळार तांकां फावो जावं दी म्हणून आशेवन मागून ह्याच विश्वासान ह्याच भावार्थान तुजी स्तुती आमी गाता तुका आमी आराधन करता Hallelujah.
हालेलुया परत म्हणे हालेलुया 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 येशू ख्रिस्त आज तुका आम्ही स्तुती करत असतले आम्ही तुझ्या समोर येऊन तुका होगलाप आम्ही दिला असताना तो संशोधने तो जीवित सोलन वर्ष आमचं सोमे म्हणून ओळखून ही स्तुती आराधन करत असताना येशू ख्रिस्त आम्ही दवरलेली ती पत्नी आम्ही दवरलेलो विश्वास ज्या विश्वासानं आम्ही हंगसर राहिल्या जे पत्नीनं आमचे मागण्या आम्ही उसारता ती पत्नी तो विश्वास तो पडे आणि सण एकल्याक किती ससाय गरज आसा किती उपकार गरज आसात तांच्या गरजांनी ते आयल्यात त्या गरजांत तांकां गरजाची मजत तूं दी तुझ्या मजतेन तांचे जिवीत बऱ्यान मुखार वचून दे तांच्या जिवितांतले कश्ट पयस वचून दे तांच्या जिवितांतले खंत पयस वचून दे तांच्या जिवितांत आयिल्ली निराशा ते पयस वचून दे तुझ्या आदारान तांचे जिवीत बरें जावं दे तांच्या भुरग्यांचें जिवीत बरें जावं दे कोणा पासून ते मागतात त्या सगळ्यांचें जिवीत बरें जावं दे म्हणून आमी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका समयांचे अर्घां तुका समयांचे होगलाप तुका समयांचे स्तुती तुका समयांचे जय जय तुका समयांचे जय तुका समयांचे वंदितां तुका समयांचे आराधना तुका समयांचे हालेलुया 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 आम्ही समजता बसया वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या सुम्यांची आमच्या देवाची स्तुती आमी केली कित्याक सर मान आनी होगलाप फावो आसलोलो आमचो देव देखूनच मालाकी प्रवादी आपल्या पयल्या अवस्वरांत 11वे वळींत ही उतरां आमच्या समोर दवरता तो म्हणटा पूण उदेंत तावन अस्तंत पर्यंत राष्ट्रामध्ये मुझे नाव महिमेवंत या मालाके प्रवाद्या मुखांतर देव तो कितलो महिमेवंत की म्हणलें सत आमच्या समोर दवरता पळया परत ताचें उतरां तुमच्या मतीन ती वरां तुमच्या काळजांत ती कंसया थंयसर सर्वेस्पर देव म्हणटा पूण उदेंत तावन अस्तंते पर्यंत राष्ट्रामध्ये मुझे नाव महिमेवंत दुसऱ्या कोणायचें नाव महिमेवंत न्हय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो दुसऱ्या कोणाय हेर कोणेय तांच्या नांवांक महिमा वोन घेवंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाची मात्र एकल्याची मात्र श्रेष्ठ महिमा उदेंत तावन अस्तंते पर्यंत आनी त्या देखून देवाक महिमा फावो देवाक होगलाप फावो देवाक स्तुती फावो देवाक आराधन फावो ही आराधन आमी केल्लें आसा ही स्तुती आमी दिल्ली आसा आमी विश्वास दवरया आमी पातयेवया ही स्तुती मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो व्यर्थ जायना ही स्तुती व्यर्थ जायना काळजांतावन आयिल्ली स्तुती मनांतावन आयिल्ली स्तुती पातयेन दवरून विश्वास दवरून आमी उसारलेली ती स्तुती आमकां फायद्याची जाता आमकां कृपेन बरचत तशें करची ती स्तुती जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत पयल्या वस्वरांत आनी दुसरे वळींत आनी ही उतरां आमकां चड आनी चड परिचीत पवित्र पुस्तक आमी जाणाव थंयसर दुसरें वाक्य सगळ्या बायबलांतल्यान दुसरें वाक्य अशें आसा पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली पृथ्वी निराकार आकारच नातलो पृथ्वेक आनी रिती आसली कांयच नातलें थंयसर कांयच नातलें आनी सागोराचेर अंधकार बरोवन आसलो अंधकार पळया हर एक नेगेटीव न्ही गे हर एक नेगेटीव थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा नेगेटीव या ऋणात्मक वर्ड्स निराकार आकार नातलें
ते कोणाक मेसवाना ताच्या उपरांत रितें कोणाक रितेंपण जायचें कोण आशेता रितेंपण कोणी आशेना न्ही कोणी आशेना रितेंपण ताच्या उपरांत अंधकार बरो नासलो कोणाक अंधकार जायचे न्ही आमी हर एकली उजवाड आशेता अंधकार केवल रातीक मात्र आमकां जायचे कित्याक म्हळ्यार आमकां विशेव घेवंक जायचे न्हिदोवंक जायचे थोडे फुडें थोड्यांक लायट ऑन आसल्यार न्हीद पडना म्हणटात आनी कितें इल्लोसो उजवाड खंयच्याय कुशीन भितर आयलो जाल्यार न्हीद पडना म्हणटात तो व्हड मात्र आमकां अंधकार जायचे कित्याक म्हळ्यार आमकां विशेव घेवंक आसा न्हय जाल्यार आमकां उजवाडच जायचे आमी उजवाडाक आशेता पूण आमी पळयता मोगाळ बाबान आनी बेनीनो थंयसर आनी एक संगत सांगलेली आसा एक आमकां बरवस्त दिवची संगत बरवस्त दिवचें वाक्य थंयसर आसा आनी तें वाक्य कितें म्हळ्यार दैवीक वारें थंयसर उदकाचेर मारतालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया पळय मोगाळ भावन बिननो एके वाटेन सगळें रणनात्मक सगळें नेगेटिव्ह वायड डार्कनेस आनी शेप नातलें निराकार ताच्या उपरांत एक थंयसर पॉझिटिव्ह वाक्य आसा आमी मोगाळ भावन बिनून हे वाक्य आमकां कितें म्हणटा की म्हळ्यार नेगेटिव्ह आसा म्हणून तुमच्या जिवितांत समस्या आसात म्हणून तुमच्या जिवितांत कश्ट आसात म्हणून तुमच्या जिवितांत निराशे भरल्या म्हणून तुमचें जिवीत रितें कशें तुमकां दिसता देखून तुमच्या जिवितांत अंधकार आसा तशें तुमकां दिसता देखून निराश जायनाकात बेजार पावनाकात ते कुशींतलें तुमचें मन त्या कुशीन तुमी दिल्लें तें ध्यान फाटीं काडा आनी एके कुशीन तें मन तुमचें ध्यान व्हरा आनी तें ध्यान आसा खंयचे कुशीन आमी वरी जें जाल्लें दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें त्या दैवीक वाऱ्याचेर तुमचें गुमान दवरूंक त्या दैवीक वाऱ्याचेर तुमचें मन कसोवंक हांगासर हें देवाचें मत तुमकां आपयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो वय परत त्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार आमी पळयता तें दैवीक वारें थंयसर आसलें देखून म्हळ्यार देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो थंयसर आसलेलो देखून आमी पळयता त्या पवित्र आत्म्याच्या संगतपणांत देव बाप सांगता जुवांव आमकां सांगता आदी फुडें सोब्द आसलो सोब्द देवाचोवें आसलो आनी तो सोब्द जावन आसा वो लोगोस आनी ताचे सोबें मेळून थंयसर कितें जाता प्रत्येक रूप येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रत्येक आकार येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रत्येक उजवाड फंगता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. रीती आसली पृथ्वी सगळी भरून येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. पृथ्वेचेर एक नियम येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या पवित्र आत्म्या बराबर ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्गेचो देव बाप ओ स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे थंय आकार नातलेल्यान थंय एक आकार हाडटा कोणाचे जिणे रितें जाला त्या रितें जिवीत तो भरता कोणाच्या जिवितांत नाना रितीचो अंधकार भरलेलो आसा तो अंधकार पयस कान उजवाड थंयसर ह्या मुखांतर आमकां फावो जाता वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवातावन ह्या जेजूतान वाळसो तो पवित्र आत्मो ह्या देवाचो आनी त्या जेजूचो तो मोग जो जावन आसा तो पवित्र आत्मो आमचें जिवीत आकाराचें जिवीत करता आमच्या जिविताक आकार दिता आमचें जिवीत भरता बऱ्या देणांनी तें भरता आमच्या जिविताचो अंधकार काडटा एक घडी बळ तुमचे दोळे दंपा
धोळे दांपा विश्वासान तुमच्या जिवितांत जो आकार येवंक जाय, जे रूप तुमच्या जिवितांत येवंक जाय, कसलें रूप तुमच्या जिवितांत आशेतात, तुमच्या कुटुंबांत आशेतात, तुमच्या भुरग्यांत तें आशेतात, तसो उडास करात, उडास करात. तुमचें तुमच्या भुरग्यांचें जिविताचें रूप सारकें ना म्हूण तुमकां दिसता जावंक पुरो. कशें ताणें वाडा जाय, कशें ताणें आसा जाय, कशें ताणें चला जाय, त्या रितीन ती नांत जावंक पुरो. एका रितीन तांच्या जिवितांचें रूप विद्रूप जाल्लें तुमी पळयतात जावंक पुरो. देवा लागीं मागा, पवित्र आत्मे लागीं मागा, तांच्या जिविताक सहज असलें एक रूप ह्या पवित्र आत्म्यान दिवचे खातीर. कशें ताणें त्या प्रत्येक रूप दिलें गी, तशेंच एक रूप तुमी ज्या कोणा पासत मागतात तांच्या जिवितांत तें रूप ताणें हाडचे खातीर. तुमच्या जिवितांत कितें रितेंपण आसा ताचो उगडास करा, कितें उणेपण आसा ताचो उगडास करा. मगाळ भावनार बेनिनो, जायतें उणेपण आमकां भोगता. हें जायतें उणेपण आमी हेरां मुखार उसारलेलें आसा, आमच्या लागीं जायत्यांनी उसारलेलें आसा. जावं पुरो काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें उणेपण रितेंपण भोगता जावं पुरो, जावं पुरो कामांचे सोदनेर आसलेल्यांक शिकाप जावन घरा आसलेल्यांक काम नासलेलें उणेपण भोगता जावं पुरो, आसा जावं पुरो. जायतीं जाणां म्हज्या लागीं तांच्या धुवांक तांच्या पुतांक एक बरी सैरीक मेळच्या पासत मागतात. तें एक रितेंपण, जिणें सांगातीन नासलेलें रितेंपण, जिणें सांगाती ह्या सांगातीन मेळ नासलेलें रितेंपण तांच्या जिवितांत आसा जावं पुरो. काजारी जोड्यांचो उगडास काडात. म्हज्या लागीं जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलेलें आसा. काजार तें जाल्यांत पूण काजारांत मोगाचें रितेंपण, सोडदोडेचें रितेंपण, एकवटाचें रितेंपण, समाधानाचें रितेंपण तें भोगून आसात. जायत्या जोड्या मदें घोव बायलांचो संबंदच ना, तें एकामेका परकीत कशें एकाच घरांत जियोवचीं जायतीं जाणां मोगाळ भावनान भयणीनो आसात. असलें रितेंपण तांच्या जिवितांत तांकां पळोवंक मेळटा, तांच्या जिवितांत तीं भोगतात. तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत मतीन हाडा, तांचें तें कितें रितेंपण आसा. शिकपांत गुमान ना, मोबायलांत एडिक्शन आसा, आनी ह्या वरवीं जें कितें तांच्या जिवितांत बरोवन आसा जाय, जें कितें तांच्या मोतींत बरोवन आसा जाय, जें कितें तांच्या चिंतनांनी बरोवन आसा जाय तें ना. बदलाक कितें आसूंक नजो तें आसा. तें उडास दवरा, तें उडासाक हाडा. कसलें रितेंपण तुमच्या जिवितांत, तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत बरोवंक जाय तसो उडास काडा. तुमचे दोळे धांपून त्या देवा लागीं, त्या पवित्र आत्म्या लागीं मागा, तें रितेंपण ताणें बर्तिकन दिवचे खातीर. अंधकार मोगाळ भावनान बेनिनो, जायत्या रितीचो अंधकार भरलेलो आसा आमच्या जिवितांत जावं पुरो, आमच्या कुटुंबांत जावं पुरो. तो अंधकार पयस वेचे खातीर ह्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. आतां आमी सुमेस्तां उबी रावया. प्रत्येक निराकार असलेल्या प्रत्येक आकार दिल्लो हो पवित्र आत्मो, अंधकारांत बरोवन आसलेल्या त्या प्रत्येक उजवाड हाडलेलो तो पवित्र आत्मो, रितो आसलेल्या त्या संवसारांत रितेंपण भरती केल्लो तो पवित्र आत्मो, मांडावळस नातलेल्या त्या संवसाराक मांडावळ दिल्लो तो पवित्र आत्मो. आमचें तें आमी आशेवचें तें सगळें बरेंपण, आमी आशेवचें तें रूप, आमी आशेवची ती भरती, आमी आशेवचो तो आकार, आमी आशेवचो तो उजवाड हाडून येवं दी म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्या देवून ये, मुझे थंय तूं रावोंक ये, उजवाड तुजो फांकोवंक ये, मुझे थंय जियोंक ये.
पवित्रत्म्या देवोन ये मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो फांकोगे उस्वार तुझो फांकोगे मुझे तै तो रावोगे मुझे तै तो जियोगे पवित्रत्म्या देवोन ये मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो फांकोगे मुझे तै तो जियोगे संसार पातका घोरताना अज्ञा जियोंग शिकर देवसार पातकांग नारताना सताक सोदुंग शिकर पवित्रज्ञा देवोन ये मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो फांकोगे मुझे तै तो जियोगे मुघल भवनान बेनिनो रोमांगरांक बरयल्या पत्रांत 8व्या स्वरान 14वे वळेंत थंयसर सांपाल म्हणटा जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं देवाच्या आत्म्यान आमकां सोलोन व्हरूंकच जाय तेन्ना मोगाळ भवनान बेनिनो आमी देवाचे भुरगीं जाता एक रूप आसलेलें भुरगीं जाता कितेंच उणेपण नासलेलें भुरगीं जाता उजवाडाचें भुरगीं जाता ओ पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक आनी प्रत्येक जावन ज्या कोणा पासत आमी मागता ज्या कोणा पासत आमी मागोन आसा तांकां सगळ्यांक तो सोलोन व्हरून दी आनी तांकां सगळ्यांक देवाचें भुरगीं करून दी म्हणून आमी मागया हंकार मसोर दोस्ताना हंकार मोसोर दोस्ताना हलतेपण तुला पाय हलतेपण तुला पय वांगडी चिंतना येताना बोरे चिंतूंक शिकय हंकार मोसोर दोस्ताना हलतेपण तुला पय वांगडी चिंतना येताना बोरे चिंतूंक शिकय पवित्रत्म्या देवोन ये मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो फांकोगे मुझे तै तो जियोगे पवित्रज्ञा देवोन ये मुझे तै तो रावोगे उस्वार तुझो फांकोगे मुझे तै तो जियोगे हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या आमी तुका आमचेर मागोन घेतलेलो आसा आमचे ते येवन आनी जे कोणास आमी मोग करता ज्या कोणा पासून आमी मागता तांच्या जिवितांत येवन तांच्या जिविताक रूप दिवचे खातीर तांच्या जिवितांतलो अंकार पयस करचे खातीर तांच्या जिवितांतले हर एका रितीचे उणेपण भरती करचे खातीर आमी मागणे केल्ले आसा हे पवित्र आत्म्या हे मागणे तूं दयेन आयकून घे आनी आमच्या मागण्याक प्रतिसाद दिवन तूं आमचेर ज्या कोणा पासून आमी मागला तांचेर कोण गरजेवंत आसा तांचेर तूं येवन जे कितें आमी तुज्या ससायेन मागलेलें आसा तें सगळें आमकां दिवन एक खरें रूप
उजवाडान भरलेलें जिवीत आनी सर रितीच्या ध्यानाने भरती जाल्लें जिवीत आमकां पाठय म्हणून आमी मागता हालेलुया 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 अर्खां तुका सम्यान जेजू अर्खां तुका सम्यान जेजू होगलाप तुका सम्यान होगलाप जेजू तुका सम्यान स्तुति जेजू तुका सम्यान स्तुति जेजू तुका सम्यान जय जेजू जय तुका सम्यान जय जेजू तुका सम्यान आराधना तुका सम्यान आराधना जेजू तुका सम्यान महिमा जेजू तुका सम्यान महिमा तुका जेजू सम्यान जेजू वंदन तुका सम्यान वंदन तुका जेजू सम्यान जेजू देवाचें उतर आमी आयकुया मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 3 वळी 20-35 उपरांत जेजू घरा गेलो आनी लोक परत्यान इतलो जमा जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां जालें ना ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटस ते ताका धर्न व्हरूंक म्हूण आयिल्ले ताची तकली फिरवाल्या ते म्हणटाले हेणे जेरुसलेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटाले हाच्या माथ्यार बेएल्जेबूल बसला देंवसारांच्या मुख्यस्ता मारिफात हो देंवसार धांवडायता देखून जेजून तांकां सरशें आपोवन ओपारींनी तांचे लागीं म्हणलें सैतानाक भायर धांवडावचो कसो एक राज एकामेका झुजपी पंगडांनी वांटे फांटे जाल्यार तें राज बळवाना तशेंच घराणें कच्चाट आनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उराना तेच पर्यंत सैतानाचे पक्षाचे पंगड जावन एकामेका झुजतीत जाल्यार तें राज बळवाना तें बेगीनच आळवाता कोण जाल्यार एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयलें रिगोन ताका बांदून घाल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटोवंक शकना ताका बांदून घाल्या उपरांत मात्र ताचें घर तो लुटोवंक शकता सत हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर पातकांक आनी उसारलेल्या सर्व निंदांक बक्षाणें मेळटलें पूण जो कोण पवित्र आत्म्यांचे विरोध निंदा उसारता ताका केदेंच बक्षाणें मेळचें ना ताका देंवसार लागला म्हणून तांणी म्हणलें देखून जेजू अशें उलयल्लो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता समेस्तां बसया Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गां तुका सम्यान जेजू होगलाप तुका सम्यान जेजू स्तुति तुका सम्यान जेजू वंदन तुका सम्यान जेजू मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो सुवार्ता आमी आयकली देंवसार जेजून धांवडावच्या विशांत एक विवाद उरता एक विवाद उरता आनी ह्या विवादाच्या संदर्भार जेजू एका पातका विशांत उलयता आनी तें पाताक आसा बोक्साणें नातलेलें पाताक बोक्साणें नातलेलें पाताक सस्नांचें पाताक आनी तें पाताक कितें म्हणून सांगलेलें आसा पवित्र आत्म्या विरोध उलोवची ती निंदा मग भवन आनी भयणीनो बॉक्सांतलेलें पाताक ह्या पवित्र आत्म्या विरोध उलोवची निंदा म्हळ्यार कितें असो अर्थ आमी कसो कर घेवचो ह्या विशयांत एक मोठवें शिकोवन आमी आयच्या दिसा घेवया आनी ह्या वरवीं तें बॉक्सांतलेलें पाताक आमकां आडावंक साध्य जातलें पळयया हें घडीत खंयसर घडटा जेजूच्या माय गांवांत नजरेतांत आनी आमी पळयता ही खबर जेजून
देंवसार धांवडावची खबर जावंक पुरो या हेर कितें खबर जावंक पुरो जेजू विशयांतली आमकां हांगासर सारकें कळना ती खबर ताच्या भाव बांदवांक म्हळ्यार त्या जेजूच्या संबंद्यांक जावंक पुरो इश्टांक जावंक पुरो मेळिल्ल्या वेळार ती जेजूक धरूंक आनी पाटी व्हरूंक येतात आनी ती कितें म्हणटात ताची तकली फिरवाल्या ताची तकली फिरवाल्या ताचे उपरांत आमी पळयता थंयसर आसा शास्त्री आनी ते शास्त्री कितें म्हणटात की म्हळ्यार ताच्या माथ्यार बेएल्जेबूल बसला ताका देंवसार लागला आनी त्या देंवसाराच्या सक्तेन तो ह्या सगळ्या देंवसारांक धांवडायता देंवसाराच्या बळान हें सगळें तो करता आनी असलो विवाद थंयसर उरता एक व्हडलो आरोप त्या जेजू वयर तापतात आनी वो आरोप मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू कशें फूड करता कशी जाप जेजू ह्या वेळार दिता तें आमी चिंतून पळयता आसतना ताचे उपरांतलें तें वाक्य आमी नियाळ करता आसतना आमकां न्ही जाय की पवित्र आत्म्या विरोध उलोवची निंदा म्हळ्यार कितें बोक्सांतलें पाताक म्हळ्यार कितें तें आमकां थोड्या मापान स्पश्ट जाता आतां ताचेर मांडलेल्या आरोपाक जेजू कशी जाप दिता की म्हळ्यार 2 ओपारींनी जाप दिता जेजू न्हू ओपारींनी जाप दिवची आमी थोड्या फावटी म्हणटा न्ही गे कोणेंय आमच्या विशयांत उलयलें जाल्यार तो बारी ओपारींनी उलयता म्हणून न्ही गे बारी ओपारींनी उलयता म्हणून जेजू न्हू सामको शिकयला ओपारींनी उलोवंक थोड्या फावटी ओपारींनी उलोवनूच आमचेर मांडलेल्या त्या आरोपांक आमी जाप दिवची गरज आसा न्ही जाल्यार ओगेच रावल्यार कितें जाता तो आरोप आमी स्विकार केल्ल्या बरें जाता न्ही गे आमी एक्सेप्ट केल्ल्या बरें जाता आमी मानून घेतलेल्या बरें जाता पूण जेजू कितें करता जेजू तांकां जाप दिता तांचें तें आसलेलें तें मिसअंडरस्टँडींग तांचें तें आसलेली ती सूख समजुनी पयस करूंक तो प्रयत्न करता हें आमकांय करूंक एका रितीन जेजू आपयता आतां पयली जाप कितें पयली जाप जेजू ओपारींनी दिता आसतना अखेरीक थंयसर एक सवाल तो घालता आनी तें सवाल राजावां बरीत सवाल आनी त्या सवालाक जाप ही आमकां कळीत आसा एक राज 2 वांटे जावन एकामेका जुस्तीच जाल्यार तें राज बळवता गे म्हणून तें सवाल आनी राजांव एक सवाल आनी जाप कितें आं बळवाना न्ही गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां जेजू कितें सांगूंक सोदता गे म्हळ्यार हांव देंवसाराच्या बळान देंवसारांक दवंडायता जाल्यार सैतानांक दवंडायता जाल्यार सैतानांक दवंडायल्या बरें जालें न्ही गे वय गे न्ही सैतानांक दवंडायलेल्या बरें जालें त्या देखून तसले राज सैतानांचे बळवानान तें खंयचोय सैतान अनेक सैतानांक दवंडायता गे दवंडायना तशें दवंडायत जाल्यार तांचे राज बळवाना सैतानाचो इरादो कितें तांचे राज नास जायचो म्हणलो इरादो आसा गे सैतानांक ना न्ही गे बदलाक सैतानाचो इरादो कितें गे म्हळ्यार देवाचें राज अस्कत करन ताचें राज बळवंत करचो ताचो इरादो त्या देखून जेजू तांकां म्हणटा अळे तुमच्या आरोपाक राजावंस ना तुमचो आरोप राजाव नातलोलो तो आरोप आनी त्या देखून तो म्हणटा तुमचो आरोप अर्थ नातलोलो आरोप ओटारे उलयता तुमी तोंडाक आयलें उलयता म्हणटात न्ही गे
थोडे आमी म्हणटा का जालें साहेब का जालें उलयता एक राज हांवें ना कांय ना तोंडाक आयलेलें उलयता म्हणून आनी हांगासर एक बरी एक ओपार दिवन जेजू म्हणटा तुमच्या उलोवण्यांक अर्थ ना तुमचें उलोवणें अर्थ नासलेलें तें उलोवणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मग भावांनो आनी भयणीनो ह्या जापींत एक अंश आसा गरजेचो अंश गरजेची गजाल ते कितें म्हळ्यार 8:50 तें 7 कितें म्हळ्यार हांगासर जेजू आमकां सांगता 2 राजां आसात म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोणाचें राज एक सैतानाचें राज आनी एक देवाचें राज त्या देखून क्रिस्त त्या देवसाराक धांवडावचे मुखांतर कोणाचे तर्फेन तो काम करनासा कोणाच्या तर्फेन देवाचे तर्फेन तो काम करनासा प्रेज द लॉर्ड कोणाच्या राजाच्या तर्फेन तो काम करनासा देवाच्या राजाच्या तर्फेन तो काम करनासा नाही सैतानाच्या तर्फेन तो काम करनासा सैतानाच्या तर्फेन तो काम करनासलो जाल्यार तो सैतानान धांवडयता गे धांवडावचो नासलो बदलाक तो देवाच्या राजा खातीर काम करता देखून तो देवसराक धांवडायता वैमगळ भावानो आनी भयणीनो जेजू आयला कित्याक म्हळ्यार देवाचे राज हांगासर स्थापन करचे खातीर आनी सैतानाचे राज कान उडोवचे खातीर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मगळ भावानो आनी भयणीनो आमी जर सैताना खातीर काम करता जाल्यार जायते फावटी आमी सैताना खातीर काम करता सैताना खातीर काम करना आसा जेजू आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार तुमी सैताना खातीर काम करना आसात जाल्यार त्या सैताना बरें तुमी बळवानांत जी कोण देवाच्या राजा खातीर वावर करनासात देवाच्या राजाची लक्षणां शेगुणां तांच्या जिवितांत आटापून ती पासारच्या कामांत आसात ती मात्र मग भावान आनी भयणीनो देवाच्या राजा सोबेन ती बाळवातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मग भावान आनी भयणीनो जेजूची पाटलावदारां जावन आसलेल्या आमी देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आसा उडासतो बरा एक घडीभर तुमच्या जिवितांत एक नदर घालून पळया तुमी जियोवची रीत जावं पुरो तुमच्या मतींतलें चिंताप जावं पुरो तुमच्या घरांनी तुमी चलची रीत जावं पुरो माय मावा मदें आनी सुणे जाव्या मदें आनी कोणा मदें कुटुंबांतल्या एकामेका मदें आसो संबंद जावं पुरो शेजाऱ्या मदें आसो संबंद जावं पुरो पवित्र सभे मदें इगर्जेचे मदें या धर्मीक वडिलां संगी तुमकां असो संबंद जावं पुरो कितेंय जावं पुरो एक घडीभर नदर घाला हें सगळें कितें दाखयता तूं देवाच्या राजा खातीर वावरचो मनीस म्हणलें दाखयता की ह्या सैतानाच्या राजा खातीर वावरचो मनीस म्हण दाखयता तें तुमकां सोडिल्लें तसो विमर्शो तुमी करूंक आसा त्या देखून एक उडास दवरा जेजूची पाटलावदारां जावन आमी देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आसा न्हय सैतानाच्या राजा खातीर वावरतात जाल्यार ताच्या राजा खातीर तुमी जियेतात जाल्यार ताचे सोबत तुमी आळवून वेतेल्यात तुमचे राज बाळवूंचे ना केवळ देवाचे राज मात्र बाळवता त्या देखून बाळवूंचे तसल्या राजा खातीर त्या देवाच्या राजा खातीर तुमी वावरा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ही जावन आसा मगळ भावान आनी भयणीनो पयल्या जापींत आसलेली शिकोवन आतां दुसरी जाप दुसरे ओपारी मुखांतर दिता दुसरी ओपार ती जावन आसा त्या ओपारेक एक नांव आमी दिवयेत बळवंत मनशाची ओपार कितें नांव बळवंत मनशाची ओपार आनी बळवंत मनशाची ओपार कशी आमी समजोवयेत जेजू म्हणटा कितें म्हळ्यार जर एकलो सोर एका घरा वेता जाल्यार आनी त्या घरांत एक बळवंत मनीस आसा जाल्यार ताणें पयलें कितें गरजेचें ताच्या घरचो सामान या घरच्या मोलादीक लुटजें जाल्यार पयलें कितें गरजेचें
त्या बळवंत मनशाक एक ते बांदून घालीचे नाही जाल्यार एका कुडांत पिचार करून घालीचे न्ही गे एका कुडांत पिचार करून घालीचे नाही जाल्यार त्या बळवंत मनशाच्या घरा वो वचोन तो थंयसर सारको सोपार बरें बसोन आसतनाच सोरूंक गेल्यार कितें जाता तो बळवंत मनीस हाका धरता आनी ताका बोध शिकयता तो ताका बोध शिकयता तातूंत जेजू म्हणटा कितें म्हळ्यार बळवंत मनशाच्या घरा वचून ताचें लुटीचें जाल्यार ताका पयलें आमी बांदून घालीचें आतां हे हो पर्यंत वयल्या बार पळयता आसतना आमी कितें समजता गे म्हळ्यार हांगा गरसो धनी बळवंत मनीस म्हळ्यार कोण म्हूण आमी समजता सांगा बळवंत मनीस म्हळ्यार कोण ह्या पर्यंत जेजू बळवंत मनीस म्हळ्यार कोण जेजू कित्याक म्हळ्यार आमकां ह्या पर्यंत कळटा की बळवंत मनीस बरो मनीस न्ही गे बळवंत मनीस त्या देखून तो जावन आसा जेजू सोर पाड मनीस न्ही गे ह्या पर्यंत सोर कोण सैतान देंवसार आमी वयल्या बार पळयता आसतना मोगाळ भवन बेनीनो अशें आमकां चिंतूंक जाता न्ही गे पूण गुंडायेन ही ओपार आमी पळयल्यार आमकां कळीत जाता गे तशें न्हय आमी चिंतलें उलटा पलटा जाता हांगासर ह्या पर्यंत बळवंत मनीस म्हळ्यार देंवसार बळवंत मनीस म्हळ्यार सैतान सैतान आनी जेजू जावन आसा सोर जेजूक सोर म्हणून म्हणयत गे जेजूक सोर म्हणून म्हणयत गे आमकां सांगूंक बरें दिसता की जेजूक सोर म्हणून सांगूंक पूण हे हो पर्यंत आमकां कितें सांगलां गे म्हळ्यार जेजू जावन आसा सोर जेजू जावन आसा सोर सैतान जावन आसा बळवंत मनीस तुमकां अजाप जालें गे आयकून वो पद्राप कितें देवनिंदा उलयता म्हणून जालें गे जेजू कित्याक ह्या रितीन अपमान करता पद्रा पालतार रावण म्हणून बगता गे तुमकां हें म्हजें चिंतप न्हय ह्या पर्यंत आसलेलें चिंतप म्हाका भावन आनी भयणीनो हांगासर जेजू ह्या ओपरे मुखांतर कितें सांगता गे म्हळ्यार सैतानान कितें केलां गे म्हळ्यार सैतानान कितें केलें म्हळ्यार बळवंत मनशान कितें केलां गे म्हळ्यार हो संवसार आमी जाणाव सैतानाचे अधीन आसा ते आमी ओळखून घेवंक जाय सैतान बळवंत रितीन काम करनासा आनी ह्या सैतानान कितें केलां ह्या अंधकाराच्या सक्तीन कितें केलां जायत्यांचे आत्मे मोगळ भावान आनी भयणीनो ताचे अधीन केल्यात ताचे अधीन केल्यात ह्या सैतानान ह्या संवसारांतले जायत्यांचे आत्मे ताच्या अधीन केल्यात ताचे अधीन आत्मे ताच्या अधीन करचे काम तो मुखार सुनून आसा आनी ह्या सामाजीक माध्यमांच्या काळार ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या हातांत इंटरनेट वेबसाइट्स रील्स ते आसच्या ह्या काळार सैतानाचें काम आनीकी सुलभ जालां सैतानाचें काम आनीकी सुलभ जालां आदल्या फावटी खंयगे खंयच्या गे एका न्यूजार हांवें वाचलें आसा या आयकल्लें आसा एक 5व्या-6व्या क्लासीच्या भुरग्यांत 10व्या क्लासीच्या भुरग्या सवें धांवलां म्हणून पळय आतां साध्य जाता आनी थोडे फावटी आमी रिल्स पळयता मोगळ भावन बीन ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या तोंडांत हांव दोड्या अर्थाचें नाका जाल्लें तें सांगूंक लावयतात आनी रिल्स करतात आनी जायते लायक्स जायते व्ह्यूज येवच्या बरी प्रयत्न करतात तांकां जाय तितलेंच व्ह्यूज मेळ्ळ्या जालें लायक्स मेळ्ळ्या जालें ह्या खातीर कितेंय करूंक तीं तयार आसात असल्या संवसारांत मोगळ भावना बीन आमी पळयता सैतान आत्मे ताच्या अधीन करना आसा आनी ह्या वेळार आमचो जेजू
येता, एक सोर जावन तो येता. आमचे आत्मे सैतानाच्या अधीन असलेले ते लुटोंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्या रितीन आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सोर तो येता सोरोंक आमचे आत्मे. हर एकल्याचे आत्मे ताका जायचे मगाळ भावान आनी भयणीनो. कोणाचे आत्मे नाश जावचे ताका नाका. कोणाचे आत्मे नाश जावचे ताका नाका. आमच्या हर एकल्याचे आत्मे ताका जायचे. आनी त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो वो जेजू आयला देंवसाराक बांदून घालचे खातीर. आनी देंवसार दवणोवच्या ताच्या मिसावांत आमकां हेंच दिसता. तें कितें म्हळ्यार जेजू देंवसाराक बांदून आसा. देव जेजू देंवसाराचे सक्तेक बांदून आसा. आमकां देंवसाराचे सक्तेतावन सुटका दिवचे खातीर. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो केदाळ आमच्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमी हाडटा, आमच्या घरांत आमी हाडटा, आमच्या जेजूक आमी लागीं दवरता. वो जेजू कितें करता? देंवसाराचे सकत बांदता. देंवसारान आमचे आत्मे ताच्या अधीन करिनासलेल्या बरें तो पळयता. हें जावन आसा जेजूचे मिसांव मगाळ भावान बीन. तेंच मिसांव जेजू हांगासर करूंक आयला म्हणलें ताच्या दुसऱ्या जापींत तो सांगता. त्या देखून जो आरोप ताचेर लायिल्लो वो देंवसाराच्या मुखेल्यांच्या बेलजुबलाच्या त्या बळान देंवसार धांवडायता म्हणून. आनी ह्या हो पर्यंत तो म्हणटा ना, हांव देंवसाराक धांवडोवंक येवंक ना. हांव देंवसाराच्या तर्फेन काम करूंक येवंक ना. बदलाक देंवसाराक बांदून घालूंक हांव आयलां. देंवसाराच्या विरोध, सैतानाच्या विरोध हांव झुजोवंक म्हणून आयलां. आनी सैतानाच्या अधीन आसलेले आत्मे म्हजे अधीन करचे खातीर हांव आयलां. हें जावन आसा मगाळ भावान बीन जेजूच्या मिसांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी ह्या संदर्भार जेजू एक अपुरबायेचें वाक्य थंयसर सांगता. हांव एक 2-3 वाक्यांनी सांगून तें आखेर करता. तो कितें म्हणटा? अखेरीक तो म्हणटा, मनशांनी आदारलेल्या सर पथकांक आनी उसारलेल्या सर निंदा बोगसाणें मेळटलें. पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका कितें बोगसाणें मेळचें ना. आनी हाचो अर्थ आमकां कळी जायचे जाल्यार ताचे उपरांतलें वाक्य आमी वाचीचें. तो वळ मात्र पवित्र आत्म्या विरोध उसारची निंदा म्हळ्यार कितें, बोगसाणें नासलेलें पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां समजता. अखेरीक थंयसर सुवार्थीकार म्हणटा ताका देंवसार लागला म्हणून ताणें म्हणलें देखून जेजू अशें उलयलो. सांगचें जायतें आसा तरी मगाळ भावन भयणीनो अखेरीक ह्या विशयांत 1-2-3 वाक्यां सांगून हांव सोंपयतां. पवित्र आत्म्या विरोध करचें पाताक म्हळ्यार एका उतरान एका वाक्यान सांगचें जाल्यार हें, पवित्र आत्म्याच्या कामांक देंवसाराचें काम म्हणून सांगचें. तितलेंच समजलें गे? मस्त सांगयत हांवें इल्लें सिंप्लिफायड करून, कित्याक म्हळ्यार वेळ ना त्या खातीर हांवें तुमकां सांगचें. पवित्र आत्म्याच्या कामांक देंवसाराचें काम म्हणून सांगचें या आपोवचें. तें जावन आसा पवित्र आत्म्या विरोध आमी करचें पाताक. पवित्र आत्म्या विरोध करची आमी निंदा. खंयच्याय पथकाक बोगसाणें मेळत म्हणून जेजू आमकां सांगता. पूण ह्या एका पथकाक बोगसाणें मेळचें ना म्हणून सांगता. पवित्र आत्म्यांच्या कामांक देंवसाराचें काम म्हणून आमी म्हणचें. एक घडी भर मगाळ भावन भयण आमी नियाळ्या. हें पथक आमी नासावंक गे. जायते फावटी कळीत नासता आमी करतांव गे. जावं पुरो एकलो पवित्र आत्म्याच्या बळान कितें एक बरें काम करूंक मुखार सरता. आमी ताच्या फाटल्यान रावन आमकां सारकी गजाल कळनासतना कोणेंगे सांगलें देखून, अळे सायबा तो तें पुरो काम करता ताका ताच्या फायद्या खातीर करता. ताका कांय इल्ले पयशे भितर घालूंक जाय जे आसता ताचे खातीर करता. बेस्तेंतर आरोप मानसो आमी पळयता. जावं पुरो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान
पवित्र सभेन कितेंय काम जावन आसा कितेंय काम करतात थोड्या जाणांनी पवित्र सभेचें याजकांचें आनी पवित्र सभेन जावच्या वावरा विशांत कोडी काडच्यो नाका जाल्यार रिल्स करचे नाका जाल्यार व्हिडिओ करच्यो आनी कितें म्हणचें गे म्हळ्यार अळे हें सगळें आतां पवित्र सभा सगळी संवसारी जाल्या सैतानाच्या अधीन ती जाल्या आनी सैतानाच्या त्या प्रेरणांनी हें सगळें करून आसा एका रितीन आमी कितें करचें गे म्हळ्यार हे कितेंय पवित्र आत्म्या मुखांतर कितेंय बरेंपण जावन आसा पवित्र आत्मो कोणा मुखांतर वावरूंक प्रयत्न करता आमी कितें करचें गे म्हळ्यार आमी आड रावचें ताका आमी नांव पाड करचें तांचो इरादो समजनासतना आमी कितेंय पासार करचें पाद्रा पयशे करतात एकाके पयशे जाय DSCंत मस्त पयशे भरल्यात पिरगजांनी मस्त पयशे भरल्यात सगळ्यांनी पासार करचें सगळ्यांनी पासार करचें बऱ्या कामाक अडकळ हाडची बऱ्या कामाक दूड मेळनातलेल्या बरी करचो ह्या एका हाच्या कारणाक लागून म्हाका भावान बेनिनो जायते फावटी बऱ्या कामांक आदार दिवंक मौन असलेले फाटीं सरतात न्ही गे पण एक कितेंय काम जावन आसा हांवें एक अडकळ हाडची ताचेर दुसऱ्यांच चिंतचें तें पवित्र आत्म्या मुखांतर कितेंय एक बरेंपण खंडीत जातलें म्हणून हांवें तें स्विकार करूंक हांवें फाटीं करचें हांवें इन्कार करचें हें जावन आसा तें पाताक म्हाका बाबान आनी बेनिनो फरिजांवांनी तेंच केल्लें फरिजांवांनी जेजू देवाच्या राजा खातीर वावुरतालो बऱ्या मनान तो वावुरतालो आनी ताणें कितें केलें अळे तो देंवसराच्या नांवान देंवसराच्या बळान हें सगळें करता म्हणलें जें कितें पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजू करतलो तें वळखोवचें सोडून पवित्र आत्म्याचें काम सैतानाचें काम म्हणून ताणें म्हणलें पवित्र आत्म्याचें काम सैतानाचें काम म्हणून म्हणलें कितेंय दुबाव आसा जाल्यार इगज मातें तें तुमच्या अकाउंटांत तें आनी कितें तें वचून मेळा वचून विचारा उपाध्यक्ष आसात सेक्रेटरी आसात फिनान्स कमिटी आसा हें सगळें आसा तुमच्या फिरगजेंचें तुमच्या वाड्याचें या तुमचें कितें न्ही थंयच इत्यार्थ करा हें सोशल मिडियाक हाडन आनी कितें हाडन सगळ्यांचें हें करन आमी अडकळ हाडच्यो कोणाच्या राजा खातीर आमी वावरता देंवसराच्या राजा खातीर या देवाच्या राजा खातीर हें आमी चिंतूंक जाय म्हाका बाबान आनी बेनिनो त्या देखून असलें पाताक आमच्या जिवितांत जायना अशें आमी सत्राय सांबाळूंक आसा आमी उलोवच्या हर एका शब्दाक लेख दिवंक आसा म्हणून जेजूनच सांगलेलें आसा त्या देखून म्हाका बाबान बेनिनो एक तंबफ रूल म्हणून आसा ती कितें म्हळ्यार तूं एप्रिशिएट करता आसतना तुका कितेंय एप्रिशिएट करूंक आसा कोणा विशयान जावं पुरो तुज्या बायल्या विशयान जावं पुरो भुरग्यां विशयान जावं पुरो शेजाऱ्या विशयान जावं पुरो तुज्या याजका विशयान जावं पुरो तुज्या फिरगजे विशयान जावं पुरो तुज्या वाड्या विशयान जावं पुरो डू इट पब्लिकली प्रेज द लॉर्ड तुका कांय बरेंपण सांगूंक आसा जाल्यार डू इट पब्लिकली दॅट इज द रूल ऑफ थंब पूण तुका क्रिटिसायज करूंक आसा जाल्यार डू इट प्रायवेटली कोणा विशयान तुका दुबाव आसा कोणाच्या लेका पाका विशयान तुका दुबाव आसा वोस धैर्य काण घे वोस अधिकारी आसात अथॉरिटीज आसात थंय वोस तुका तितलें धैर्य ना गे विचारचें तितलें धैर्य ना गे तांकां काण घेवन वोस तुजो डावट क्लॅरिफाय कर डू इट प्रायवेटली करेक्शन्स म्हाका भावना बेनिनो प्रायवेटली दिजे एप्रिसिएशन पब्लिकली दिजे ही रूल आमी पाळटा आसतना म्हाका भावन बेनिनो आमी खंडीत जावन पवित्र आत्म्या विरोध पाता करूंक जायना पवित्र आत्म्या विरोध पाताक केल्ल्या बरी आमी जायना त्या देखून आयच्या ह्या दिसा सोम्याचो आमी आधार मागया बॉक्सान आसलेलें एक पाताक आसा म्हळें वळखून घेवया ह्या पातका विशयान चड आनी चड जाणां जावया आनी हे पाताक आमच्या जिवितांत हें नातलेल्या बरी आमी सत्राय सांबाळल्या आनी बळवान नातलेल्या
त्या सैतानाच्या राजांतान भायर येवन सदांच बाळोवच्या त्या देवाच्या राजाचें जावन आमी जियेवया. आमेन. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. आमी सुमेस्तां दिबेर पडया. आमचो सुमे जेजू क्रिस्त आमकां आदार दिवचो, आमचो हुस्को आसचो, आमच्या जिवितांतले उणेपण भरती करचो, आमच्या जिवितांतलो अंधकार पयस करचो. आमकां आशिर्वाद दिता. ताचे आशिर्वाद हें सगळें बरेंपण आमकां दिता आनी नेता. ह्या आशिर्वादान आमचें रूप बरें जाता, आमचें उणेपण भरती जाता. ह्या आशिर्वादान सगळो अंधकार पयस वेता. ह्या आशिर्वादान आमी देवाच्या राजा खातीर वावरूंक, देवाचें जावन जियोंक आमकां साध्य जाता. त्या आशिर्वाद आमी घेवया. गव्या गीत येत्या वडा सक्रामेंता. येत्या वडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्वेल्या त्या रूपा बदल्या नव्यो रीती आदार्या. सलबोन वेच्या अस्कत विश्वा पवार्ताचे बोळ दिव्या. जसे बापाक तशे पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या विचित्र साक्रामेंताक घाल. तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಬನ್ನಿ, ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.